हांव सांगपाक सोदता दर एका ओपोजिशन आमचे आसा ते दर एका आमच्या गोंयचे युथाचे प्रेसिडेंट आसा पळय तांकां हांव सांगपाक सोदता हांव ह्या जाग्यार ह्या रस्त्या खातीर बसलो आसा न्हू तुम्ही कितें करपाक जाय भायर सरपाक जाय ना जाल्यार हे रस्ते तशेंच उरतले आनी हेमगे ताला आम खेळत रावतले हे जे कितें जाता गोंया भितर जे बेजबाबदारपणान लोकांची हत्या करपाक उठले आसा हे सांगपाक सोदता दुसरें म्हणटा ते आतां पळयतलो हे खड्डे वयता काय ना नाजाल्यार हे कॅमेरा बंद करपाची चडांत चड गरज आसा ना जाल्यार हांव ह्या रस्त्यार न्हिदतलो आयज हांव रस्त्यार बसला मागीर घाला म्हज्या वयल्या गाडयो घाला तुमी एफआयआर उब्बा नरा 2-5 पाडांनो व्हरा म्हाका चल हांव एकूच सांगता हे तर जायना आनी कोणी तर मुखार सरना जाल्यार हांव रोखडो फुडल्या सोमना हांव रस्त्यार न्हिदतलो ह्या गोव्हर्मेंटाक आनी बीजेपी सरकाराक हांव वॉर्न करता बसपाचें कारण म्हळ्यार एकूच सरकारान चोरून आमकां गोंयकारांक काबार केल्ले आसा आतां ताणें गोंया भितर ह्या सरकारान AI कॅमेरा म्हणले हाडल्या आतां वयता थंयसर एक सिग्नला कडेन एक AI कॅमेरा आसा पूण हे AI कॅमेरा लोकांच्या बऱ्यापणान हांव एक्सेप्ट करता हांव विरोधी न्हू पूण हे रस्ते कशे आसा अरे AI कॅमेरा लोकांक सेफ्टी दिना हे रस्ते सेफ्टी दिता AI कॅमेरा हाडून तुमी म्हणटा लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी AI कॅमेरा घातले आसा एक्सिडेंट कंट्रोल करपाक पूण लोक कितलेशे जाग्यार हे पळोवपाक शकता हो आख्खो जागो कुडचडा वयलो कितलोसो लोक पडोन गेल्या त्या वर्साक लोकांची तकली फुटली आसा हातपाय मोडले आसा ते हॉस्पिटलाक पडले त्या टायमार सरकार म्हणटालो फोटो काडात घाला आतां पळय रस्त्यार बसलो आसा हे रस्ते अरे हिंगा लोकांक पार्किंग ना सारखे बाजारान गेल्यार पार्किंग ना सारखे आनी तूं तिका AI कॅमेरा घालता AI कॅमेरा रस्ते खड्डे खंय पडला लोक कित करून पडटा तेजेर घाला मरे हांव आसा कुडचडे ते केपें रस्त्याचेर आनी हो रस्तो पयलो जाल्यार सगळे रस्त्यार खोणारे पडलेले आसा तशेंच बाकीच्या रस्त्यांनी कुडचड्यार सगळे खोणारे पडलेले आसा आनी हेजो प्रोटेस्ट करपाक लागून ओपोज करपाक लागून पळोवंक शकतात विशाल जो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा कुडचड्या वयलो तो हांगा तेजो प्रोटेस्ट हांगा खड्ड्या फुडें बसून तो करता आनी तो म्हणटात की AI कॅमेरा जे बसयल्या कुडचड्यार ते AI कॅमेरा खंय तरी रस्ते रिपेर करूंक शकनात ते AI कॅमेरा बसयचे पयलीं खंय तरी रस्ते जे पॉट होल पडल्यात ते खंय तरी पयलीं भरूंक जाय आसलेले AI कॅमेरा सेफ्टी दिना समज रस्ते भरलेला ते रस्ते जे फील केले जाल्यार ते सेफ्टी दितले अशें तेजें म्हणणें आसा आनी तो हांगा 2 कट्ट्यो घेवन तसो बॅनर घेवन हांगा बसलेलो आसा आनी कितलेशेच लोक ताका हांगा मेळपाक येतात जे काँग्रेसीचे लिडर आसा पिंटी तेय बी हांगा येवन ताका मेळोन गेलो तेणेय बी आपले बद्दल सांगले तशेंच आतां पळोवंक शकता जे रस्त्यान येता वयता ते लोक आसा तेय बी ताका खंय तरी मेळोन वयतात आतां अशी जे प्रोटेस्ट आसा ते खंय तरी हे लोकांक येवन मुखार करपाक पडटा आनी तेजे फाटल्यान कारण म्हणल्यार खंय तरी सरकार जो आसा हांगा दुर्लक्ष करता असले कामाचे आतां हांगा गेल्या त्या वर्सा कितलेशेच एक्सिडेंट जाले कितलेशेच लोकांक जखमी जाले लोक थोड्यांचो जीवय गेलो तरी सुद्दां खंय तरी सरकाराचे दोळे जे आसा हे उगडना त्या खातीर लोकांक हांगा येवन अशें बसोंक पडटा आनी लोकांक अपील करपाक पडटा सरकाराक अपील करपाक पडटा लोकांचे दोळे उगडोवपाक पडटा सरकारा बद्दल सरकार कितें करता कितें करना हें सगळें दाखोवन दिवपाची गरज पडटा आनी आतां पळोवंक शकता विशाल जो आसा हांगा पावस पडलो तरी सुद्दां हांगा बसोन आसा भिजोन आसा हें सगळें करून हे प्रोटेस्ट करून सरकाराचे दोळे उगडे जावनी आनी लोकांकय खंय तरी सरकारा बद्दल कळोन्या सरकार कितें करता कितें करना त्या खातीर हो जो प्रोटेस्ट आसा हो आयज तो करता हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर Like, subscribe, and get notified.